देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक क्रिसमस आयले म्हणटना आमी कुस्वाराची तयारी सुरू करता आतां रेडीमेड कुस्वार मेळटा पूण आमी घरा केल्ल्या कुस्वाराची रूस विंगडत जावन आसा. आज तुमकां तांदळाचे लाडू मस्त सुलभेर आनी कोणेय करच्या रितीर कशें करचे ते दाखोवन दिता. अर्दो किलो तांदूळ हांवें धुवन वताक घालून सुकयलो. आतां हो आमी बरो करून भाजून ताच्यो लायो करया आनी मागीर पिठो करया. आतां उजो हाय्यार दवर न्हू आनी इल्लो तांदूळ घालून भाजून काडया. आतां हे भाजतना नाल्यार फुगोवन आयले लायां बरी जाले. सगळो तांदूळ असो जाल्ल्यानंत आमी उजो तितकेशे स्लो करया आनी काडया. हो भाजूलो तांदूळ आतां बरो निवला तो आमी मिक्सराक घालून सुकोत पिठो करया. इल्लोसो धवो तीळ तितकेशे भाजून काडचो. बेगीन भाजता तो भाजून आयलो काडया. इल्लोसो काळो तीळ तांदळाचे लाडू करया. आतां ताका अर्दो किलो तांदूळ काडून घेवन तो धुवन वता सुकोवन भाजून ताचो पिठो करून दवरला. तांतलें इल्लेशें पीठ एक 3 टेबल स्पून आमी विंगड दवरिजे कित्याक तें लाडवांच्या वयर आमकां शिंपटावंक जायचें पडटा. ताका अर्दो नाल्ल व्हडलो एक वळें तुमी काडून घेया. अर्दो नाल्ल, अर्दो किलो गोड. तुमकां धवें जायचें जाल्यार धवें गोड काडून घेया. म्हाका हळटार तितकेशे डार्क कलर पसंद देखून हांवें काळशें गोड काडून गेलां. 2 टेबल स्पुनां धवो तीळ, 2 टेबल स्पुनां काळो तीळ वो तुमी तितके रोस्ट करून दवरिजे. 2 टेबल स्पुनां काजू मोय जाय पडटात ते आमी तुपांत इल्लेशे भाजून दवरचे. एक चिमटी मीठ ते रुची प्रकार मागीर पळोवन घालूंक. एक 10-12 येळो तो पिठो करून हांवें दवरला. मागीर एक 2 टेबल स्पुनां तूप आमकां जायचें पडटा. हें गोड आमी बरें करून तिके धाडावन ताचे ओट्टू तो नाल्ल घालून मिक्स करून मिक्सर जारांत घालून तितकेशे आमी गुंडाया. अशें तितके धाडाया तुमी पळया तितके पिठो जायचे. इल्लेशें गोड आनी इल्लोसो नाल्ल हांगा पळया. खाली एक पुटीन तुमी गुंडायल्यार जालें. तितकें मेल जाता तें एका आयदनाक काडून घालया. तशेंच उरलें सगळें गोड आमी घालून वांटून काडया. खाली एक पुटीन तुमी एक बावाडो गुंडायल्यार जालें. हांगा गोड आनी नाल्ल ताचें मेल जालां ऑलरेडी. ताका इल्लो इल्लो पिठो घालून आमी भरशया. सगळें पीठ ओट्टू घालनाकात. 2 टेबल स्पुनां घालून बरें करून भरशया. पीठ तिके घट जाताना आतां भरसूंक सुरू करा. आमकां तेडा बरो अंदाज येता कितलें घालिजे कितलें दाट दवरिजे म्हणून.
पीठ इतलें घट जावन आयलें म्हणटना इल्लोसो पिठो उरिल्लो घालयत आमकां. मागीर ताका तीळ, मोय, मीठ, तूप जाय जाल्यार येळांचो पिठो हें पुरा घालून आमी बरें करून मळया. धवो तीळ, काळो तीळ, तीळ तुमकां चड उणें तुमी करयेत तुमच्या टेस्टा प्रकार. मोय, येळांचो पिठो, एक चूर मीठ हें घालून आतां मळचें. तुमकां जाय जाल्यार इल्लेशें तूप आमी मागीर घालचें. अखेरीक 1 टीस्पून ताका तूप घालून मळया. मागीर लाडू करूंक सुरू करया. पळया कितलो बरो जाला लाडू. ते मागीर घट जातात. तुमकां कितले व्हडले लाडू जाय तितलें पीठ तुमी काण घेया आनी तुमी लाडू करूंक सुरू करा. आतां इल्लेशें तूप सारून केल्यार बरें जाता. आमचे लाडू मोळण जाले. अर्दो किलो पिठांत आमकां एक 25 ते 30 अल्टाचे लाडू करयेत. आतां हे आमी पिठांत बुडोवन काडया. अशें पिठांत तिक्केशें लोळया. आमचे लाडू तयार आसात. बारीक रुचीक जातात. अशेंच करून तुमी पळया आनी कमेंट्सांत म्हाका तिळशिया कशें जालें तुमच्या कुजनांत ह्या पुटीच्या क्रिसमसाचे लाडू म्हणून. लाडू पळया कितले बरे जाल्यात. टेस्टी तशीच आसा. तुमी करून पळया आनी ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. जाली तर लायक, शेअर, कमेंट आणि सबस्क्राईब करूंक विसरू नाकात. तुमच्या इष्टमंत्रांकडे, कुटुंबादारांकडे तुमच्या नातालां फेस्ता वेळार ही रेसिपी तुम्ही शेअर करा आणि एका बऱ्या कुस्वाराच्या रेसिपींत आमी मेळया. तोवळ मुसर तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. टेक केअर. हॅपी क्रिसमस. बाय बाय.